अंत्रूज म्हालांतलें अशें एक सुप्रसिद्ध देवूळ आनी धार्मीक पर्यटक स्थळ जावन आसा तें म्हळ्यार म्हाड्डोळचें देवी श्री म्हाळसा नारायणी देवीचें देवूळ. ह्या देवळाचो असो पुर्विल्लो इतिहास आसा. ही मूळ देवी वेर्ण्या गांवची आसा. स्कंद पुराणान असो उल्लेख आसा की ह्या गांवचें जुनें लुप्त जाल्लें नांव वरुणापूर अशें आशिल्लें. मागीर तें वेर्णा जालें. थंय ह्या देवीचें प्राचीन काळाचें देवूळ आसा. सखोल बारकायेन इतिहासाचेर नजर मारली जाल्यार हें देवूळ चालुक्य राजवंशाच्या काळाचें आसा. 1567 वर्सा हें देवूळ पोर्तुगीजांनी उध्वस्त करून उडयलें. तशेंच थंयच्या ग्रामस्थांनी वा भक्तांनी सुरक्षीतपणे देवीची मुर्ती म्हाड्डोळ ह्या गांवांत हाडून पुनर्स्थापना केली. घरांतल्यान भितर येता आसतना नदरपट्टाची साकार आशिल्ल्या धातूची तयार केल्ली सुंदर अशी दीपमाळेचेर आनी कडेक दीपस्तंभ आसा. ताचे मुखार ल्हान अशी श्री हनुमानाची देवळी आसा. देवळाच्या प्रांगणात एके वटेन सोबीत अशें पाशाण फातरापासून कोरिल्लें तुळशी वृंदावन आसा. तशेंच नवग्रह देवतांचें देवूळ आसा. थंयच लागीं श्री सातेरी आनी लक्ष्मीनारायणाचें देवूळ आसा. त्या फाटल्या वटेन ल्हान ल्हान देवळ्यो आसा. ग्रामपुरूश, भगवती, चतुषष्टी, योगिनी, कालभैरव, धाड आदी देवळ्यो आसा. देवळाच्या दुसरे वटेन वाडे सातेरीचें देवूळ आसा. त्याच देवळाच्या कुशीन सिंहपुरुष ह्या देवाचें देवूळ आसा. देवळाच्या फाटल्या वटेन सरभोंवतणी चारय वटेन सैमीक आसा आनी मदीं सोबीत अशें देवीचें तळें पळोवपाक मेळटा.
जगद्गुरू मध्वाचार्य तसेच सध्याचे स्वामी श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ श्रीपाद वड्डेर स्वामी हांच्यो प्रतिमा आसा. आमी जाणून घेवया देवीचे अवतार आनी रुपा बद्दल. जेन्ना समुद्र मंथनाच्या प्रसंगा दरम्यान अमृतकुंभ भायर आयलो तेन्ना देवा आनी दैत्या भितर झूज जावपाक लागले. तेन्ना भगवान श्री हरी विष्णू सोबीत सौंदर्यमय असो मोहिनीचो अवतार घेतलो. देवीचे चतुर्भुज हात, एका हातीन रावूचें शीर कापिल्लें, दुसऱ्या हातीन अमृतकुंभ आनी एका हातीन तलवार आनी एका राक्षसाक देवीन पांयान मांडयल्लो आसा. देवीचें खाशेलेपण आनी वैशिश्ट पळयलें जाल्यार ह्या देवीक यज्ञ पवित्रो धारण केल्लें आसा म्हळ्यारूच जानवी. ताकाच लागून ह्या देवीक म्हालसा नारायणी अशेंय म्हणटात. जाणकारांचें अशें म्हणणें आसा की मणी आनी मल्ल राक्षसाचो वध करपी साक्षात महादेवाचो अवतार खंडोबाची बायल म्हळ्यारूच ही म्हालसा देवी आसा.